मिसाची सुरवातीक गीत गावुया. A31 सर्वेस्पोरा एकल्यास देवा, पेज नंबर 16. A31. Aici novin Gil Chris Lopez Beduida asato zolmazodis देवांताचेर आपलो शुभ आशीर्वाद घालूंक आनी बरी भलायकीन वाडूंक आनी जिवितांत दिसवंत करूंक ह्या नोवेनांत आमी मागनिया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणानो, सगल्यांक तुमकां आसोम सायबिणीच्या नव्या नोवेनाक माई मोगाचो येवकार. सायबीण माय आपल्या जिवितांत सदांच कालती रावली. सुरवातेक आंच बोडव्यान तिका कोलीत केले की ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण. तिणें एकूच विचार केलो की अशें कशें घडो येता जेन्ना म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना. आंच बोडव्यान तिका सांगलें, सर्वेस्पोर देव आपले पोदवेन पवित्र आत्म्याची सावली तिचेर घालतलो आनी ती गोरबेस जातली. आनी फुडें सांगलें की एलिझाबेथ तिची मावशी भयण जाणटे पिरायेर गोरबेस आसा. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. मारयेन काल्तिकायेन जाबाब दिलो, ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सोवें देवाच्या उतरा पोरमोणें. आनी उपरांत रोकडीच आपले एलिझाबेथ मावशे भयणीक आदार दिवंक गेली. सायबीण माय भाशेन आमी कालती जावया, देवाच्या उतराक होयकार दिवया आनी आपलेपण गोर्व निड्डूकाय फाटीं दवरून सायबीण माय भाशेन कालती दुलोप आनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान एकामेकाची सेवे चाकरेची मनशां आमकां कोर म्हूण सायबिणीचे मोजोतीन बापा लागीं ह्या मिसांत मागुया. आनी जायते फावट आमच्या जिवितांत देवान स्थापलेल्या नेमांक आमी कालती जाली ना. असले आमची चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं पक्षणे मागुया. हांव पातकी सुर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळ्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदोळणें बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यून सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
मुझे मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवून तुवें आमकां तुजें भुरगीं केलें. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें भासायल्लें दायज आमी जोडिशें कोर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुसरे सुमोतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोयजेसान पोरचे कोडे उलोवन म्हणलें, इस्रायला, आतां सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे लागीं कितें मागता तें इतलेंच. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें तुवें बें दवरचें, ताच्या रस्त्यांनी चलचें, ताचो मोग करचो. सगल्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाची सेवा करची. तुज्या बरेपणाक हांव तुका आयज दितां तें तुज्या सर्वेस्परा देवाचे कायदे आनी नेम पाळचे. पळय, स्वर्ग आनी स्वर्गांचो स्वर्ग, प्रितूम आनी तातूंत आसा तितलें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें. तोरी मोगा खातीर तुज्या पुर्वजांचेर ताचें काळीज आसलें आनी ताचे फाटल्यान ताचे संस्थीक आनी आयचो दीस पर्यान तुमकांय सगल्या राष्ट्रांतलीं ताणें विचून काडली. म्हणटच तुमच्या कालसांची सुनोद करात आनी आपल्याच वाद्याची जावं नाकात. कित्याक सर्वेस्पोर तुमचो देव म्हणल्यार देवाचो देव, दोनयांचो दोनी वर्तो, बोलिश्ट आनी भिरांकूल देव. तो मनशांची तोंडां पळयना, लोंचूय घेना. अनाथांक आनी विधवांक तो नीत मेळोशें करता. पोरक्यांचो तो मोग करता आनी ताका जेवूंक पांगरूंक दिता. तर पोरक्यांचो मोग करात, कित्याक इजिप्ताच्या देसान तुमी पोरकीं आसल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें तूं बें दवरतलोय, ताची सेवा करतलोय, ताकाच चिटकून रावतलोय. ताच्या नांवान तूं सोपूत घेतलोय, ताकाच तुवें वाखाणूंक जाय. तोच तुजो देव. तुज्या खाशा दोळ्यांनी पळयल्ल्यो येद्यो व्हड आनी अजापाच्यो वस्तू ताणें तुजे खातीर केल्यात. आनी तुजे पुर्वज इजिप्तान गेल्ले तेन्ना ते 70 वयर नासले जाल्यारूय सर्वेस्परा तुज्या देवान तुका अंत्रोला वेळ्या नखेत्रां इतलो वाडयला. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. सियोना, तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवट्यांचे आडांबे गोड केल्यात.
आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सदैव केल्यान. जबाब: सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसलेम. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश्ट गोंव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता, सुडसुडीत ताचो सोब पोरकोट जाता. जबाब: सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसलेम. जाकोबाक तो आपलें उतर कळीत करता, इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब: सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुसलेम. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर. शुभ वर्तमाना वरवीं सोम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवचे खातीर देवान आमकां आपयल्यान. सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर, सर्वेस्पराक सोयीसर. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. शिसांक घेवन जेजू गालिल्यांत आसतना ताणें ताका म्हळें, मनशाचो पूत लोकांच्या हातान पडटलो, ताका जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव ताका पुनर्जिवंत करतलो. आनी तांकां मोठी कोंत भोगली. आनी ते काफरनावांत पावतोच देव मंदिराचो दोण घेतल्यांनी पेद्रू सरशे येवन विचारलें, तुमचो गुरू देव मंदिराचो दोण फारीक करिना? पेद्रून जबाब दिलो, करता. आनी अशें म्हणून घरांत भितर गेलो. पूण जेजून ताचे आदीं उलोवन म्हळें, शिमांव, तुका कितें दिसता? संवसारांतले राजा कोणा कडचो दोण वो सरकार पट्टी घेतात? आपल्या घरच्या वो पुरक्यांक कडचो? ताणें जबाब दिलो, पुरक्यांक कडचो. अशें ताणें म्हणले उपरांत जेजून ताका सांगलें, म्हणटच घरचीं सुटलीं जालीं अशें न्हय, पूण ताका वायट देख दिना जावंक दर्यांत वचून गोरी घाल आनी पयलीं पावता ती मासळी दवर. तिचें तोंड उगड आनी तातूंत तुका रुपयाचे 2 नाणे मेळटले. ते घे आनी म्हजे आनी तुजे पोटी तांकां दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्त. बाबा भयणीनो, आयचे दोनूय वाचपां आमकां एक संबंद दाखयतात. पयल्या वाचपांत देव इस्रायल पोरजे कितें तरी सांगता आनी ताचो संदेश कितें? इस्रायल पोरसां गुलामपणांत आसलीं, म्हळ्यार पोरक्यां बरोबर जियेतालीं. आनी तीं पोरकीं आसलीं कोरी, तीं गुलामां आसलीं कोरी, देव तांकां आपलींच कशीं घेता. आनी देव तांचे पासत आपलें काळी झुगडून दिता. आनी देव तांकां म्हणटा, जशें हांवें तुमचे पासत केलां तशेंच तुमी म्हजे पासत करात. हांवें म्हाकाच तुमकां दिलो तशींच तुमी म्हाका दियात. हांव तुमचो देव, तुमी म्हजी परजा. तुमी विदेशी म्हूण हांवें तुमकां किकोंत केली नात. आतां हांवें तुमकां सोडयल्यांत तुमकांय जायतीं विदेशी पोरकी तुमकां मेवतात, तुमी तांकांय बी किकोंत करी नाकात. कित्याक तांचे सवें तुमचे भाशेन दुखतेलें एक मोवाड काळीज आसा. तांकांय तुमी तेच नदरेन घेयात. आनी जसो तुमी म्हजो मोग अणभवलो तसोच तांकांय तुमचे वरवीं मोग अणभवंक मेळूं दी. आनी शुभ वर्तमानांत
जेजू म्हणटा देवाचो नेम पाळूंक आमी व्हडली आनी ल्हान जावची गरज ना. आमी जितली खालती जाता तितली आमी व्हडली. आनी जो एक प्रस्न थंय उप्रासला, प्रस्न म्हळ्यार देव मंदिराचो दोंड फारीक करचो की ना. तांचे मदीं जे कोण थंयचीच आसलीं तांचो लोक तांचे लागीं ते दोंड घेनासले. आनी जेजू पेद्रू लागीं तेंच विचारता, आमी पोरके वो हांगाचेच, आमकां दोंड लागताय देव मंदिराचो. आनी तांकां वायट देख जायना जावूंक जेजू म्हणटा, ओस पेद्रू गोरी घाल आनी पयलें नुस्तें मेळटा तुंय तो नाणो मेळटलो तो हाडून तांकां दी, दोंड फारीक करूंक. हांगासर जेजू आनी कितें आमकां सांगूंक सोदता. पयलें म्हळ्यार आमी कायद्यांक ल्हान जाता तेन्ना, आमी वडिलांक खालती जाता तेन्ना आमी जिवितांत सांडोना, आमी किरकोड जायना, पूण आमी एक मांडावळ आसा ती फुडें व्हरूंक आदार दिता. जेजू ताका म्हणटालो आमकां दोंड लागोना, कित्याक जेजू जेरुजलेमचो नासलो, जेजू नासरेतचो आसलो. आनी जेजू पेद्रूक हें कित्याक म्हणटा ताका दोंड लागोना म्हूण, कित्याक तोच जावन आसलो देवाचें जिवें मंदीर. आज ह्या देव मंदिरांत जातून तो लोक वेतालो थंय कितें करताले, थंय बोलयो भेटयताले आनी बोलयेचें रगत वेदीचेर शिंवरायताले. आनी जेजू म्हणटा ह्या उपरांत आनीक दोंड फारीक करूंक पडचो ना, कित्याक तोच जातलो जिवो मेंढरो. ताच्या रोगतान न्हय वेदीचेर शिंवरायतली, पूण तातूंत वांटो घेतली, तांची जिवितां पवित्र जातली. आनीक ह्या फुडें आनीक बोलयेची गरज आसची ना, कित्याक तोच ती बोली आनी तोच ती वेदी. आनी आमकां ही वेदीरतान देवाची सुबान देणी देव आमकां दिता. आनी असल्या एकचारांत जेजू आमकां सगळ्यांक आपयता. देखून आमकां दोंड फारीक करूंक ना, कित्याक आमचो सगळ्याचो दोंड ताणें एकल्यानूच फारीक केला, आपल्या रोगता वरवीं, आपल्या बलिदाना वरवीं. हे नदरेन देवान आमकां विचल्यांत, आमी पातकी आसल्या देवान आमकां आपलीं केल्यांत, आमी किरकोळ आसल्या देवान आपलो मोग दिवन आमकां व्हड केल्यांत. आनी देव आज आमकां तेंच म्हणटा, जेजू वरवीं तुमी म्हजी पोरसां तुमचे मदें आसलेल्यांक तुमी ह्या मोगान वागुयात. कोणाकूच किकोन करिनाकात, कोणाकूच भायर येनाकात, कित्याक तीय बी म्हजीच भुरगीं. तांची सवें म्हजें काळीज तितलेंच मोवाड, तितलेंच ओपरू. आनी जेन्ना ही जेजूची आज्ञा, हे देवाची शिकवण आमी पाळटा तेन्ना हें शुभ वर्तमान, हें देवाचें उतर आमी जियेता. आयचे दिसा असलेंच जिवीत आमकां दी म्हूण आनी असलेच मोगान जिवंक आमकां शिकय म्हूण देवाचोच आदार जण एकल्याक आमकां आमी मागुया. सगळे आमी उबे रावया. आमचो देव कोण वाडो देव, देव आमकां सोगटांक आपल्या मोगान सांबाळटा आनी वाडयता. हे वेळार आमच्यो गरजो ओळखून ताचे फुड्यांत आमची मागणी घालुया. भाग्यवंत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा पासत सगळ्या धर्मोधिकाऱ्यां, पाद्री, माद्री आनी म्हत्वाशां पासत मागोया. बापान तांच्या हातान घातलेलें कार्य देवाच्या उतराच्या उजवाडान ताणें सुपूर्ण पावोवंक, सगळ्या वायटा विघ्नांतले तांकां निवार आनी अदीक करून हे कोवीड पिडेंतले तांकां वाटाय म्हूण आसुम साहेबणीचे मजतीन बापा लागीं मागुया. Amen.
आमचे राजकारभार चलयतल्यां पासत तशेंच हेर सरकारी खात्यांनी वावुरतल्यांनी निस्वार्थीपणान आपल्या हातान आसलेलें कार्य समाजाचे उदरगती पासत उर्बेन आनी सेवेचाकरेच्या मनान वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. आयज मायनेची पवित्र सभा हे नवें समोर उमता. तर मायनान रावतल्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक जावं तो क्रिस्ती व ओ क्रिस्ती गोंयांत आसूं व परदेसांत दर्यान जुंय जुंय ते वावर करतात थंयसर तांकां सांबाळ आनी राख अदीक करून हे कोवीड पिडेंतले आमकां आनी तांकां वाटाय. जोर पिडेन आसात तांकां सायबिणीचे मजतीन बेगीन पेकोवणी फावो कर आनी मेल्यान तांकां सुर्गीचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. किरीत भाशेन मागोया. हे कोवीड पिडे पासत हे पिडेक लागून आख्खो संवसार उचांबूळ जाला. भिरांतीन जियेता. ही पिडा पूर्णपणी नपयत जावंक आनी सगळ्या संवसाराक शांती समाधान उत्पन्न जावंक आसम साहेबणीचे मजतीन बापा लागीं मागोया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. बोमोगड बापा, किरकोळ आमची मागणी आमी फुड्यान दवरल्यात. कोनवडीन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आम्हा समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद गाव. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटोवणीच्या वेळार गीत गावुया. C10 बाबा भयणी बापाक भेटोवंक, पेज नंबर 32. C10. मोच्या बाबा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकारी मोहिमेक आमच्या राखी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुळतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदविंतीन बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसून जावन आमच्या हातांतली
देणी तूं मानून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमची सोवे आसू. आमची काळसा उबारूया आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कड्यांनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलय ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा करस पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जो तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे बसो समोरपूंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपली शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा कुराक Bavartaco gut porkutuja Sumiaci suduci moronami somoromda Duci punoci vaporami porguta Duciaieria kami odreda बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो डो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजू कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत को तांकां आनी ज्येश्ठा गोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुळीत तुमकां मोड पडींक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिच्या पुती बाग्यून जुसे बाग्यून धर्म दुता आनी सर्व काडीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
Jesu vår Fir, Jesu Sangata, Jesu Thai, Povitratmiancha Ekpona, सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका शासनाच्या शासना जेसू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकवलें प्रार्थना दीर्घ घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळमेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुडय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें ज्या धर्मदुतांक बडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां खाल तुमचे सव्या आसूं. तुमची सव्या आसूं. प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिवया. जेजू क्रिस्ता तुज कुडान येरोगत आमच्या वेता ती आमचे जोडट्यांनी कासाडी नासा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी हो जिवो जेजू जो आमकां सगल्यांक बापाचे एक सरान घेता आनी आमकांच एक सरान रावूंक आनी जिवंक आपल्या देण्यान आदार दिता. ताका शुंग तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावुया. D46 शेळयांक खावदार पेज नंबर 74 D46.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायन जिवूं. आमी मागता व आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. आमी मातशे बसूया. आयतारा दीस आमची परब, ते दिसा आमचे पॅरिश यूथ इंटरवॉर्ड 5 सायड एक स्पर्धा फुटबॉल टुर्नामेंट घडोवन हाडटात. हातूंत तरणाट्यांनीच वांटो घेवंक जाय अशें ना, चेड्यांनी वांटो घेतल्यार पुरो. काजार देखून जाल्यार परवा ना, पूण तुमची एक टीम जावची आनी तुमी तुमची नांवां दिवची. ह्यो इंटरवॉर्ड म्हणटच तुमचो वाडो व्हडलो, तुमी 2 देखून टिमी करून तुमी दिवं येता. दुसरें म्हळ्यार आमी आमची इगोर्जेक सॅनिटायझर घेवंक गेल्ले आनी ताणें आमकां उदारपणान सॅनिटायझर फुकट दिलें. आनी तो म्हणूंक लागलो, बाबा तुमच्या घरांत तुमचे फिरगोजीन कितले कुटुंब आसात आनी ताणें तुमकां दर एका कुटुंबाकूय बी एक सॅनिटायझर बाटली दिल्ली आसा. तांकां भलायकेन रावूं दी हो ताचो आवडो. म्हणटच ताचे पासत आमी मागुया, तुमी भायर सरतना थंय एक एकट्यान म्हणल्यार एका कुटुंबाक एक तुमी तुमची सॅनिटायझर बाटली घेवन तुमी वेचे. आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडप कर. धुर्याच्या तारा नोमा. Duriacha taranoma, Duriacha taranoma, Devat posluli, Devat posluli, Devat posluli mai. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, भोभाग्यवंतांक मारेक आमी भोगतीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली, तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसां दीस अदीक कुरपेन बोरमूळ मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. देवाचो आदार आसूं सोदां काळ आमचे थाय. Amen. शेवटा गीत गावया T20 कालके रातींतली पेज नंबर 212 T20.